बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रितीच्यानो, 2 दिसा आमकां फावो केले पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. ह्या मागण्याचे रितीन कुशे मोनान भोगतीन वांटो घेवया. मागण्याचो विशय जावन आसा, सर्गीचें राज येवचें जालें. सर्गीचें राज येवचें जालें. म्हणणेच्या पुस्तकांत आमकां अशें मेळटा. 28 वळी 9-10. समजतल्यांक सगळें सरळ आनी जाणवाय आपणायतल्यांक सगळें नीट. रुपया परस म्हजी शिश्ट आनी जोगजोगतल्या भांगरा परस म्हजी वळख मानून घे. सोम्या, तूं ह्या उंड्याच्या रुपाकाल आमचे मोदें आसा म्हूण भावार्थान आमी मानून घेता. आमचे आवडे तूं जाणाय. तुका आमच्यांनी कांयच लिपोवंक दवरूंक जायना, कित्याक तूं आमचो रोचणार आनी जिवीत दिनार. जेजून देवाचें राज पोरगोटूंक 12 शिसांक विचून काडलें. आमी दर एक क्रिस्तांवां ह्या संवसारांत जियेतना एक खेरीत कार्यां दिलोली आसा. ती म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताची शिववर्तमान पोरगोटून सगल्यांक सांगूंक जेजूची पाटलावदारां जावंक. जेजू आमकां अशें म्हणटा, जो कोण म्हजें उतर पाळटा आनी म्हज्यो आज्ञा सांबाळटा तो म्हजें सोबें जियेता आनी हांव ताची सोबें जियेता. ह्याच मोनान मागण्यांतल्यान सोम्याची कृपा आमकां मागुया आनी आमचो सुरवंडार तोच आमचो स्वर्ग आनी संवसाराचो दोनी. हें वळखून घेवन खालतीकायेन जेजूक नमस्कार करुया. जेजूचें आसणें आमी भोगतना सगळीं गीत गावया. मोगाल जेजू यो तूं यो, D31, पेज 64. मोगाल जेजू यो तूं यो, भावा भयणी भेटूंक यो. मोगाल जेजू यो तूं यो, भावा भयणी भेटूंक यो. काजार आमच्या रावूंक यो, जिवीत आमचें बदलूंक यो. यो जेजू यो,
지수여 가 사람자 라오기요 고다이 두지 니뚜니 무소남까 hartuji gotai tuji ditudi busonamka hartuji sundusujo amkali favoditli bolaiki suntusujo amkali favoditli bolaiki 요 지수요 요 지수요 가사람 자라오기요 모나티라이 바바타 kusyugotai visvasa monatira babata kusyugotai visvasa kasapitui yachaunat deva pelya Chamogan kasapitui yachaunat deva pelya chamogan 예지수요 요시수요 가사람 자라오기요 소글야감가 갈디고 तुझे सारखी निर्मोल कर सगळ्या कामकां काळजी कर तुझे सारखी निर्मोल कर सगळ्याकडे मोगाळ कर तुझो जिजू रूपकार कर सगळ्याकडे मोगाळ कर तुझो जिजू रूपकार कर 요 지수요 요 지수요 가사람 자라오기요 आमी मनशां ओसूक संवसारी आशेन आमी बरें करूंक फाटीं सोदता आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन बोगसणें मागुया जेजून आपल्या शिसांक देवाचें राज परगटूंक धाडले आनी शिसांनी बरे भाशेन जेजूच्या उतराक पाळो दिलो
तेच पोरी जेजू दर एकल्याक आमकां ताच्या उतरांची परगोटणार जावंक आपयल्या, पूण आमी जेजूचें उतर परगोटूंक आनी तें वेव्हारांत घालूंक आमी फाटीं सरल्या. आमकां बोगोस सायबा. जायते पावटी आमच्या उतरांनी, कोरण्यांनी आनी वागणुकेंतल्यान आमी जेजूक साक्षी दिवंक ना. वायट रस्तो आमी आपणायला. आमकां बोगोस सायबा. जेजू, तूं देवाचो पूत म्हूण सोबे माजार परगोटूंक आमकां जायते पावटी अवघड जाता. आमच्या जिवितांत तुजो परजोळ शिपडावंक ना. आमी ओन भावार्थीं कशीं जियेल्यात. आमकां बोगोस सायबा. जेजूचें आसणें आमचें मोदें आसा. सगले मोगान ताणें आमकां आपले काकलुटीची नदर दिवन बोगसणें फावो केलां. आपले वेंगेन ताणें आमकां परतून घेतल्यात. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. जेजू, तुवें आमकां देवाचें राज परगोटूंक आनी बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक ह्या संवसारांत आमकां वेंचून काडल्यात, म्हूण तुका आमी आर्गां दिता. तुजेर भावार्थ दवरतल्या भावा भयणांचेर तूं आशिर्वाद घालताय आनी तांकां पवित्र आत्म्याचे कृपेन बोधताय म्हूण आमी तुका दिनवासता. जेजू, तुवें दिल्ले शिकवणे वरवीं आमी आमचें जिवीत निटायेर हाडून मोगाचें आनी सेवे चाकरेचें जिवीत करूंक पावल्या. देखून आमी तुका मोहिमा आनी वाखाणी दिता. ह्या दिनवाशी काळजांनी आमी गीत गावया. आर्गां तुका सोम्या E2. Arga tuka somia, arga tuka donia, arga tuka atayani sasna. Tuve maka rusloy, tuzo mo kurcha, tuve maka posloy, tuji sagri kurcha, tuve maka visloy, sasna suka paucha, turi maka favonoy, somya maka favonoy. Arga tuka somia, arga tuka donia, arga tuka atayani sasna, arga tuka somia,
आर्गा तुका दोनिया आर्गा तुका आतायानी सासना निमाण्या त्या जेवणार योनोंगुळ्ळोय मोशे तारोण कुर्चाक बापाक भेटून दिलोय सासनाच्या मोनांतलो म्हाका तुवें राखलोय तरी म्हाका फावो न्हय सोम्या आर्गां तुका सोमिया आर्गां तुका दोनिया आर्गां तुका आतायानी सासना आर्गां तुका सोमिया आर्गां तुका दोनिया आर्गां तुका आतायानी सासना देवाचें उतर आयकूंक सगलीं उबीं रावया. मातयेवाचें शिव वर्तमान 22 वळी 5 ते 15. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले. ओन भावार्थ्याच्या गांवांची वाट दवरून नाकात आनी सामार्याकाराच्या नोंगरांनी भितर सोरूं नाकात. पूण ओदीक करून इस्रायलाच्या घोराण्याच्या सांडलोल्या मेंढरां सोशी वसात आनी वचून सोर्गीचें राज येवचें जालें अशें पोरगोट करात. वायटाकारांक बरीं करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, खोडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतलां फुकें दियात. तुमचे कडेन भांगार रुपें तांबे लेगून पोतयांत आसचे न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बुती वो 2 आंगावलीं वो वाणो वो दांडो, कित्याक वावराड्यांक आपले जेवण खाण फावो. खंयच्याय एका नोंगरांत वो गांवांत भितर सोदतोच तातूंत कोण माणसुगेचो मनीस आसा तो सोदून काडात आनी थंयसरले भायर सोरोसोर तांगेर रावात. तांच्या घरांत भितर सोदतना ह्या घराक शांती अशें म्हणून ताका नोमान करात आनी त्या घराक फावो जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली. फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली आनी कोणूय तुमकां येवकार दिना जातीत जाल्यार न्हय म्हूण तुमचीं उतरां आयकना जातीत जाल्यार त्या घरांतले वो नोंगरांतले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ फाफडून उडयात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, जोटेच्या दिसांत सोदोम आनी गोमोरा नोंगराची जोडटी ह्या नोंगराचे जोडटे इतली खोर जावची ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार.
आयकोल्ल्या देवाचे उतरां थोडो नियाळ करुया. जेजू 12 आपोसलांक बरी खबर पोरगोटूंक आनी देंवचार काडूंक गांवांनी धाडटा. ते आपले नांवान न्हय पूण जेजूच्या नांवान वेतात. एक एकलो वचना पूण दोग जाण वेतात. जेजून देवाचें राज पोरगोटूंक आपल्या आपोसलांक पयली आज्ञा दिली. देवाचें राज म्हणजे देवाची कुशी करूंक. जेजू तांय देवाचें राज साकार जालें आनी मनशाक पावलें. जेजूची आज्ञा न्हयच फकत पोरगोटणी करूंक पूण ती पोरगोटणी वेव्हारांत घालूंक. म्हणजे पिडेस्तांक बरी करूंक, मेल्ल्यांक जिवंत करूंक, कोड फुटलोल्यांक नितळ करूंक, देंवचाराक भायर काडूंक. ह्यो सगल्यो कोन्यो कुडीच्यो तशेंच आत्म्याचे भलायकेच्यो. जेन्ना जेजू आपल्या आपोसलांक धाडटा तेन्ना कांय घेनासतना धाडटा. गरजेच्यो वस्तू पर्यंत. ताका जाय ताणें फकत देवाचेर विस्वास दवरूंक. आयज जेजू आमकां असो संदेश आमकां धीर दिता आमचीं काळजां नितळ करतून आनी पातकांच्या आनी वायटाच्या गुलामपणांतलीं सुटून शांतीच्या मार्गार चलूंक आमकां स्फूर्ती दिता. बरी खबर पोरगोटचें काम फलादीक जाता जेन्ना आमी आमचे शोकतेर वो संवसाराचे वस्तूंचेर पातयेवन न्हय पूण जेजूच्या शोकतेर पातयेवन आनी ताच्याच बोलान फुडें वेतात. जेजून आमकां दर एकल्याक कार्यां दिल्लीं आसा. जेजूचें उतर पोरगोटूंक आनी पोरजेच्या जिवितांत पिकोवणी हाडूंक हांव जेजूक गोवाय दितां काय? जेजूचो संदेश दुसऱ्यांक दिवपाची उमेद उर्बा म्हाका आसा जायत. आयज आमच्या घोराब्यान, शेजाऱ्याक, वाड्यान, समुदायान, कोचेरींत वो कामाच्या जाग्यार कशी पोरी जेजूची बरी खबर पोरगोट करूंक जाता. कसली आडकोळींक आमकां फुडो करचो पडटलो. जेजू आमचे दोळे मुखार दवरून ताचेच भाशेन सेवे चाकरेच्या जिविताक वेंग मारुया.
हे वेळार आमी सगळीं गीत गावया जेजू भाशेन R10 पेज 179. Jesu bashi na chinyawe uluitana wawutana Jesu bashi hachimona hismoji pratona Jesu bashi zauchinyawe disan kinnan Kantiwo murtaci mocha monaci tartana Jesu bashi hace ave uluitana wawutana Jesu bashi hace mona ismoji pratona Kadis mojin divul koshin mocha mogal deva khatir chitna toshi sopna mojin sorgailya surya khatir Jesu bashi hachi have uluitana wawutana Jesu bashi hachi mona Ismoji pratona Mocha mogal Jesu bashi Mocha devak sancti ave Tuji kushi moji kushi Tujis kushi kurchi tuve Jesu bashi hachi ave Uluitana wawutana Jesu bashi achimonan ismoji pratona हे वेळार आमची थोडी मागणी जेजू फुडें दवरुया मागणेचो जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका सगळीं म्हणुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका जेजूची शिकवणी आपोस्लांनी स्वताच्या रस्त्यार चलूंक देवाक साक्षी दिली तेच परी आमी आमच्या जिवितांत सदांच स्वताच्या रस्त्यार आमचीं पावलां मारूंक आनी आमच्या जिवितांत दुसरे खातीर वावरूंक बापाची कृपा मागुया जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका दर एकल्याक आमकां संवसारांत बरी करूंक धाडल्यान म्हूण आमी वळखून घेवया आनी आमच्या चालत्या जिवितांतल्यान गोजिवतांक आदार दिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका आमच्या जिवितांत देवाक पयलो जागो दिवंक आनी मागण्यांत जिविताक म्हत्व दिवंक बापाचो आदार मागुया जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका जायतीं आमचीं ओन भावार्थी भावा भयणां आपलें जिवीत बदलून
जेजूचेर आपलो बावाड दवरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. साबाब, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. सगलीं दिमी घालुया. आनी जेजून शिकयल्लें मागणें सगलीं बरोबर म्हणुया. आमचे बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.